भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 245 दिसाची एक वर्ती बासोणी मोगाच्यानो हो दीस तुमच्या जणींतल्यांचो आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरलोलो जावं दी. आज सदांच सोमी तुमकां राखतलो तसो सोमी आजय तुमकां राखून व्हरूं दी. सगळ्या कश्टांतावन अनवरांतावन इरारांतावन बेजारांतावन अस्कतकायेतावन तुमी हाताखालच्या सर कामांत देव तुमकां आशिर्वादीत करूं दी. सगळ्या वायटांतावन तुमकां तो निवारून दी. साम 121 वर्स 7 तुम्ही भायर आनी भितर वेता आसतना तसो देव तुमकां राखूं दी आनी सांबाळूं दी. साम 91 वर्स 11 आज ताच्या दुतांक दान तुमचो पांय फातरां आदाळनाशे तुमकां तो सांबाळूं दी आनी राखूं दी. तसल्या बासोणी दिल्ल्या देवाचेर पूर्ण पातयेणी दवरून आराम करा आयचो दीस. देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरून आराम करा जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर आज पातयेवन आयचो दीस. कित्याक तसो जेजू तुमकां सगळ्यांक सांबाळूं दी राखूं दी आनी आदार दिवं दी. म्हज्या मोगाच्यानो उतार म्हणटा आज 245 दिसाच्या बासोण्यांत 245 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 2 Thessalonians chapter 3 verse 3 दुसऱ्या तेसलोनिकेराच्या पत्रांत 3 वळी 3 म्हणटा की पूर्ण सोमी सदांच विस्वासी. पूर्ण सोमी सदांच विस्वासी. एक पटी ताणें बासयला तो करतालो देव जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार ताच्या बासोणी हर एक दिसा बाळच्या तसली जावन आसा. हांगा म्हणला की जेजून आपुर्वेन म्हणलें एक उतार सदांच हांव परतून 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 ह्या दिसांनी एकच म्हणटा जुवांव प्रमाणे शुभ आतां अविस्वास सौदा वळी सौदा सारकें आमच्या मतींत आसूंक जाय. कित्याक जेजूनच म्हणलें मागा म्हज्या नांवान जें कितें तें तुमकां मेळटलें. कित्याक म्हळ्यार आमचो धनी आमचो जेजू आमचो सडवंद दितालो धनी जावन आसा. त्या खातीर आमी जायते पटी नॅगेटीव उलोवच्या बदलाक अयो केदाळा मेळटा देव दिना गाय थंय धांवट करच्या बदलाक त्या सोम्या सांगता निरंतर मागतात वयस जाल्यार दितालो तो धनी जावन आसा. त्या खातीर म्हणटा की पूर्ण सोमी सदांच विस्वासी आनी तो तुमकां बळ दितालो आनी खोट्याच्या हाताक सांपडनाशें तुमकां राखतलो. खोट्याच्या हाताक पडान सांपडनाशें
तुमकां तो राखतलो. कितली गणितां आसात म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या दिसांनी दिल्ले टेस्टिमोनी ते गणितां आसात की आमी पडचे आसता आसतना देवान आमकां निवारले, पडचे आसता आसतना देवान आमकां सांबाळले. कित्याक म्हळ्यार आमी अस्कत संवसार आज वायटाच्या तणीर आसा. आज जेजू आयला तातूंतल्यान आमकां भायर काडच्या खातीर मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार एक घडी आमकां राखच्या, आमकां सांबाळच्या, आमकां बोळ दिवच्या, आमकां आदार दिवच्या, आमकां सडवण दिवच्या, आमकां हाताक दन चलोवच्या त्या देवाक एक घडी आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा, कित्याक तूं आमचो मोगाळ बाप जावन आसाय, तूं आमचो मोग करताय बापा. हर एका दिसा आमकां राखून व्हरताय बापा. केदींच तुज्या भुरग्यांक तूं सांडिना आनी सोडिना ही बासोणी हर एक दिसा पूर्ण करताय बापा. बापा तुका अर्घा वाकणी स्तुती होगळाप तूं एकलोच आमचो आदार आसरो आनी बरो असो. आमेन. मोगाच्या न्हू एक उतार अपुर्बायेचें म्हणटा जाकोबाच्या पत्रांत 22:4 जेम्स चॅप्टर 4:2 उतार पळया. अशें म्हणटा की तुमी आशेता ती वस्त तुमकां मेळना देखून तुमी खुनी करूंक की सैत तुमी तयार. पळय परतून म्हणटा तुमी आशेता ती वस्त तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सैत तुमी तयार. तुमकां कठीण आशा भोगता तरी पूण तुमी आशेता ते तुमकां मेळना. त्या पासून तुमी झगडतात आनी लढाई करतात. तुमी आशेतात ते तुमकां मेळना कित्याक तुमी मागिनात. हालेलुया. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाच्या न्हू हे उतार हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेता. एका तरणाटो ड्रग्साक सांपडलो सुमार 26 वर्साचो. सदांच घरांत झगडे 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 ताका ड्रग्सा पयशे जाय आसले. आनी एक दीस आवयक म्हणल्यार सुरी घेवन येवन म्हणा लागलो की तूं ड्रग्साक पयशे म्हाका दिना जाल्यार हांव तुका सुरी घालता. कित्याक म्हळ्यार तो फूल एडिक्ट जाला, तो शिवरींग हात पांय कामते आसा तशें. आनी सडनली आवयक कळ्ळें आतां सिट्युएशन कंडिशन बॅड आसा कित्याक तो एडिक्शनाक सांपडला. आतां हांव पयशे दिना तो कितेंय करूंक तयार आसा, ताका पयशाची गरज कितें ताका जाय ताका जाय ताका जाय. त्या खातीर आवयक कळ्ळें. सडनली पयशे पुताच्या हातान दिले, सुरी उडयलो आनी ड्रग्स पिवंक गेलो. म्हणजे मग ताचे भितर डिझायर आशा आसा म्हाका ड्रग्स जायचेत. इवन ड्रग्सा मग पयशे म्हज्या मम्मीन दिचेच. झगडले झगडले लास्ट झगडोन झगडोन कांयच प्रतिफळ आवय म्हणल्यार दितच ना, हांव तुका ड्रग्स पिवंक पयशे दिना, तूं कितेंय कर. लास्ट 15 मिनटां तो डिसायड जालो की ताणें डिसायड केलें की सगळी बॉडी ताची वीक जाली, शिवरींग जावंक सुरू जालें, कांपोवंक सुरू जालें. कित्याक म्हळ्यार ड्रग्स ताका त्या वेळार जायचेच. आनी ताणें कितें केलें भितर गेलो आनी सुरी घेवन येयलो आनी म्हणालो जर तूं पयशे दिले हांव तुका लागाड काडटा. आवयक एक्झॅक्टली कळ्ळें की आतां कंडिशन सिट्युएशन बॅड आसा. कित्याक म्हळ्यार हो सगळो कामते आसा, हो मोतीर ना, हो सैराणार ना. झगडोन जालें आतां खुनी करूंक भायर सरला. त्या खातीर हांगा उतार म्हणटा की अपुर्ब्यान म्हज्या मोगाचेर जाकोबाच्या पुत्रा तुमी आशेता ती वस्त तुमकां मेळना देखून खुनी करूंक सयत तुमी तयार. आज आमी आशेता ती वस्त आमकां मेळना, आमी खुनी करूंक तयार आसा. बट आमी कोणी खुनी करिना, आमी कोणी मर्डर करिना. कित्याक आमकां कळीत आसा जैलांत वचून बसाचें आनी जायते शिक्षा आसा. म्हज्या मोगाचेर एक खुनी आमी करता, आमकां मेळनातली वस्त मेळनातल्या वेळार आमची जीब आसा त्या जिबेन कितल्या लोकांची आमी खुनी करूंक शकता. एक वस्त आमकां मेळना नांव पाड करता घडये भितर. एक आशा आमचे भितर डिझायर आसा, ती आशा आमकां सॅटिस्फाय जायना, नांव पाड करूंक तयार आसा, सकयल घालूंक तयार आसा, कितेंय करूंक तयार आसा. कित्याक म्हळ्यार आमकां एकच आमचो एम पूर्ण जावंक जाय. पळय म्हज्या मोगाचेर 5 सणस जागो इल्ले सोडून जावं दी आमी सोडिना. भाव या भयण रक्त संबंध आमकां केरना, आमी पळयना. क्विकली म्हज्या मोगाचेर लॉयर धरता, आयडिया काडटा कशें म्हणी आमी मुखार वेतास. कित्याक म्हळ्यार आमकां तें पडोवंक ना. एका व्यक्तीन लास्ट 15 दिसां पयलीं शेअर केल्लें, ब्रदर आमी कोर्टान केसीक पयशे घाल्ले 5 सण जाग्याक उण्यान उणें तें 5 लाख आसा. आमी कोर्टाक पयशे गेल्ले 15 लाखा लागीं. 2 वांट्यांनी पयशे आमी कोर्टान घाला. कित्याक आमकां ती आस जाय. म्हाका न्ही ब्रदर, म्हज्या कुटुंबाच्या सद्यांक म्हज्या घोवाक आस जायचेत. कित्याक ती जायचेत. उरली कितले आसूं दी आमकां आस्त तें पडोवन वचना. तो वांटो जाय जाय जाय. तो वांटो दुसऱ्यान घेवंक नजो. आस्त दुसऱ्यान ना जाल्यार आमचे आसल्यार आमकां दिवंक नाका ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार आमकां थंयच एक आशा आसा. पळय एक अपुर्बायेचे घडीत आज आमकां पळयतना कळटा की रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 22:21 थावन एक अहाब राय आसलो. एक अहाब राय आसलो. काणी बरें करून वाचा.
आज म्हज्या मोगाचें आदव्यांतांत हे मोठी तयारी आमी करूंक जाय. अहाब्रायाच्या जिवितांत व्हडलो रावळेर असले बंगलो असतो, जायते सुवात असते. एग्जाम्पल म्हज्या मोगाचें अहाबाचो बंगलो रोड सायडीर आसलो जांफ्रो हे 5 एकर जागो अहाबाक आसलो आनी व्हडलो बंगलो असलो. अहाबाक राय जावन असलो, बरो बंगलो असलो. ताच्या घराच्या मुखार वाटेर येवच्या सुवातेर एक ल्हानसो दाकामळो असलो. कितलो? एक 20 सण जाग्याचो दाकामळो असलो. कोणाचो? नाबोतानाचो, विस्वासी मनीस तो. आनी अहाबाक आशा आयली की 20 सण नाबोतानान म्हाका दिल्ले वय जाल्यार हांव म्हजी बाउंड्री आनी रुंद करता आनी हांव हॅप्पी रावता. एक दीस नाबोताना विचारलें तेणें, तो दाकामळो दी म्हाका, हांव तुका पयशे दिता. कित्याक म्हणटा तुजो ल्हानसो दाकामळो, म्हजो व्हडलो 5-10 एकर जागो आसा, तुजो 20 सण एक सांगात हांव एकच बाउंड्री करता. आसल्यांक आशा चड म्हणटात त्या दाळारी. म्हज्या मोगाचें न्हू, ह्या नाबोतान म्हणा लागलो ना म्हाका दिवंक जायना, हो दाकामळो इम्पॉर्टंट म्हजो 20 सण जालां रे, म्हजो 10 एकर आसल्या बरी, त्या खातीर म्हाका दिवंक जायना. आनी अहाब्राय निराश जालो. कित्याक म्हणल्यार ताणें आशिल्लें ताका मेळोंक ना, ताणें आशिल्लें ताका मेळोंक ना, ताका राग येवंक सुरू जालो. भितर अनकम्फर्टेबल जालो, तेदस्पट जालो तो. म्हज्या मोगाचें न्हू, कंतीन येवन घरा बसलो. बायल म्हणाल, राया कितें जालें? तुजें तोंड सॅड जालां, तुवें अशें जिवंक नसो, तूं एक स्ट्रॉंग मनीस, तुज्या हातान सगळें आसा, कितें जालें? तुवें सॅड निराश जावचें की? त्या दाळा म्हज्या मोगाचें राय म्हणा लागलो, नाबोतानाचो 20 सण जागो आसा, तो हांवें घेवन बरी आशा आसली म्हाका. आमचे 10-15 एकर आसता ते व्हडले न्ही, कितें मुखारच आसा न्ही, तो एक दिल्ल्या तर आमी बाउंड्री एक सांगाता करी येताले म्हणून म्हजी आशा. ताका बायल म्हणा दिवनाय ताणें, नो प्रॉब्लम, हांव आयडिया करता कशें म्हणे नाबोतानाचो दाकामळो तुजो करता पर्यंत हांव सोडची ना. तिणें कितें केलें? नाबोतानाचें नांव पाड केलें सगळ्या संवसाराक. नाबोतान रायाचे विशीं कितें क्षीण उचारला म्हणून नाका जाले संवसार लोक नाबोतानाचेर उपराटलो आनी नाबोतान फातरान जिवशिमान नाबोतानाचो दाकामळो अहाब्रायान आपणा सकन घेतलो. मोगाचें एक आशा पळय म्हज्या, एक आशेत वरी नाबोतान जिवशिमान देवाचे उतार नाबोत अहाब्रायाक बो आपुरबायान म्हणटाय. पळय पयल्या रायाच्या पुस्तकांत 22:17 तेदना सर्वेस्परान तिश्व्याच्या एलिया कडेन उलोवन म्हणलें, सामारियांत राजवट की चलयतल्या इस्रायलाच्या राया अहाबाक मेळोवंक वच, तो आपल्या स्वाधीन केल्ल्या नाबोतानाच्या दाकामळ्यांत आसतलो. कोणें? आपल्या स्वाधीन केल्ल्या नाबोतानाच्या दाकामळ्यांत आसतलो. वर्स 19, तूं ताका अशें सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, तुवें खून करून दायज स्वाधीन केलाय मू. आनी फुडें उलोवन ताका सांग, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, ज्या जाग्यार सुण्यांनी नाबोताचे रगत लेवले त्याच जाग्यार तुजे रगत म्हळ्यार अहाब्रायाची रगती ती लेवतेली. कित्याक म्हळ्यार आमी मनशाच्या दृश्टीन कोणाकी फसोवन आज घेवंक फुरो, देवाच्या दृश्टीन सगळे उक्ते आसा. तूं कितें करते सगळें देवाक कळीत आसा. आज अहाब्रायान नाबोतानाचे नाका जाल्ले मांडणी करून तो जागो भितर घातलो आनी ताचें नांव पाड करून तो ताका जिवशी मारले, तो मेलो जावं फुरो. काणी तितल्या मुग्धो ना. देवाच्या दोळ्या मुखार ती काणी कंटिन्यू जावंकूच लागली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू, आमी ह्या संवसारान कितें मुग्ध जाता म्हूण चिंता, देवाच्या दोळ्या मुखार साफ आनी साफ आसा. मोगाचें न्हू, आमी ह्या आदव्यान काळार आसता आसतना आमची नई असली वस्त आमची करूंक चिंतला जाल्यार एक चिंता, तूं कोणाले मागताय त्या देवाक कळीत आसा. तूं कितें उलो मारता आसतना देव सांगता तुवें तशें केलें आनी त्याच तोंडान हांगा उलो मारते आसा गी. मोगाचें न्हू, आमी बदलुया. आज आमी उदार जावया. हे भक्षणाचें काळीज, नितळ काळीज देव आमकां रचून दिवं दी. आमी अस्कत संवसारान कोणाक सांगता मेळटा आसतना कोणें सांगल्या उतरां बसून आमी त्या वस्तूंत आमी वळख जाता जावं फुरो जाल्यार विस्वास देवा लागीं आज एक जावन सांगया, देवा आमचे दया दाखय, आमची काकूत कर. सम्या आज तुज्या जल्माचो दीस लागीं येता आसतना आचरण करूं एक निर्मळ काळीज म्हाका रचून दी. एक माया मोगाचें काळीज म्हाका रचून दी. सगळ्यां लागीं देव बिना तें जिवंक आज तुजी कृपा जोडून घेवंक म्हाका आदार दी म्हणून मागया. आमेन. ह्या गायनान भाग्य घेवया म्हज्या मोगाचें न्हू. हांगा अशी 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया.
तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव हालेलुया जेजू तूं म्हजो देव जेजू तूं म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. हांव मुंबयच्यान उलयतां. हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशितां. 2 वर्सां पयलीं हांव एका कंपनींत सभा 10 वर्सां थंय वावर दिनासलो. थोड्या संगतीक लागून म्हजें जॉब इमिडिएट बेसिसार टर्मिनेट जालें. हांव मातसो तेजो स्पोर्टल म्हाका कालें करचें समजूंक ना. त्या वेळी म्हज्या मम्मीन म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक शेअर केलें आनी मागणी करूंक सांगलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड सेंड केलें. तें आमी सदां दीस म्हणले बरी रिपीट करनासलेलें हांव. थोड्या म्हयन्या उपरांत म्हाका एका कंपनींत हांव ऑफर आयलें. त्या सेम पोजिशनार म्हाका हांव सिलेक्ट जालो आनी आतां हांव फाटल्या 2 वर्सां हांव त्या कंपनीन वावर दिवन आसा. हे व्हडलें अजाप केल्या म्हणजे धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. गुड मॉर्निंग ब्रदर. हांव पेद्रू मस्करेन बेळगांवच्यान उलयतां. म्हाका फिगदाचो त्रास आसलेलो, एसिडिटी प्रॉब्लेम आनी खूब त्रास जायत आसलेलो. तेन्ना हांवें तुका पेटिशन धाडलेलें आनी हांव बरो जाल्यार साक्ष दिता म्हणून सांगलेलें. आनी हांव बरो जाल्लो आसा. पयले फावट हांव देवाक आर्गां दिता, दिनवास दिता, तेजी स्तुती गायता. आनी तुमी आमचे पासत मागल्या खातीर ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिंबे पासत हांव तुमकांय देव बरें म्हणटा आनी दारादीक आशिर्वाद मागता. थँक्यू ब्रदर. 5 पासून आमी जण एकले उच्चारया. टेस्टिमनी 11 ऐकया कित्याक म्हणल्यार हांगा वेळ नासल्या कारणा खातीर. Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्पराचो विश्वासी मोग केदीन संपना.
ताचे काकुळतीक केदींच अंत ना. Psalm chapter 146 verse 8. सर्वेस्पर कुरड्याचे दोळे उघडता, भगवल्ल्यांक नीट उबी करता, सर्वेस्पर नीतिवंतांचो मोग करता. Jeremiah chapter 1 verse 8. तांकां भिये नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक हांव तुजे सवय आसा. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा, तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सवय येता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Jeremiah chapter 1 verse 19. ती सगळी तुजे विरोध झुजतली, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवय आसा, उलयता तो सर्वेस्पर. जणेकले आमचे दोळे आमी थांबया. मोगाळा जेजू, तू विस्वासी आनी दयाळ काकुदार, तू तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. आमी अस्का सुमया खंय ल्हानशा विशान ल्हानशा वस्तू सांपडून आत्मीक ग्रेस्काय होगडोन घेवन आसा. तुजे उतार म्हणटा द्वितीयनामांत 28 वळी 12 म्हणटा गे, सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे दार तुज्या खातीर उक्ते करता म्हणलें. परतून म्हणटा द्वितीयनामांत 28 वळी 12 म्हणटा, सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आपले आकाशाचे दार तुज्या खातीर उक्ते करता. मोगाचे न्हू माग्या, आज भरपूर दिव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार देव तुज्या खातीर उक्ते करूं तयार आसा जाल्यार ल्हानशा वस्तून आशा दवरून आज आमी पातका कारण जावचें नाका. बापा, आज आमचे दया दखय, आमची काकूत कर, आमची काळजां मनां परिवर्तन कर. बापा, आमकां नितळ कर, वायटांतल्यान आमकां सोडय, आज निवार सगळ्या बंद कणितान बंद पासून म्हणून तुज्याले परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, आज ब्रेस्तराचो दीस जावन आसा. दनपारां 12 वरां तावन 6 वरां पर्यंत 6:30 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत आज विनवण्या खातीर भायर दवरतले. दनपारां 12 वरां तावन 6:30 वरां सांजेर पर्यंत ती सक्रामेंत आज आसतलो. 6:30 वरां तावन 7 मिसाचें बलिदान, 7 तावन 9 वरां विशेष आराधन, देवाक अर्घ दिवचो ब्रेस्तर, 11 ब्रेस्तर वर्साचो आमच्या जमतीचो व्हडा संख्यान एकामेकांक सांगा येया. भुरग्यांक तरणाट्यांक वत्तायचे आपण जावं आसा. पिडेस्तांक ग्रावंडांत आउटरीच आसता कारणातीर पिडेस्तांकी वत्तायचे आपण येया. आनी आमी मागताले हांव तशेंच इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी हे आयचे सांजेचे मांडावळ आसतले. देव आमकां जण एकल्यांक आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेन बरोवन दी. आज आहा प्रायाक देव शिडकोणी दिता. आहाब्राय पश्चाताप करता. परतून देव म्हणटा की आहाबान पश्चाताप केले त्या खातीर हांवें खंयची शिक्षा दिवचे म्हूण आहाबाक चिंतले, ती आनी दिवचो ना, कित्याक हांवें म्हजें मन बदलिलां. देव आमी जेन्ना पश्चाताप करता, देव मन बदलून आमकां वेंगेन घेता. आज आयच्या दिसा त्या देवा सांगता एक जावन रावया. तोच देव आमकां आदार दिवं दी, बळ दिवं दी, कृपा दिवं दी. मुखले टेस्टमनी आमी आयकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॅरीन तावन उलयतां. पयल्या सुवातेर हांव धन्य देवाक अर्घां दितां. ताणें म्हज्या जिवितान केल्ल्या अजापाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा, म्हाका म्हज्या न्हवऱ्याक आनी म्हज्या पुताक कठीण स्कीन एलर्जी जाल्ली. कितले वखद केल्यार ती गूण जावन येतली. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी मागता म्हूण बसयलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदांच रिपीट करनासले हांव. आनी आतां आमची स्कीन एलर्जी संपूर्ण तरान गूण जाल्या. देवाक जावं मान, होगळाप, स्तुती आनी अर्गां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा, म्हाका कठीण पाट दूख सुरू जाल्ली. म्हाका चलोवंक जायनासलें, न्हिदोंक जायनासलें. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव सगळो दीस तें रिपीट करनासलीं. 2 दिसां भितर म्हजी पाट दूख गूण जाली. आमच्या जिवितांत हे विशेष अजाप केल्ल्या खातीर हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच आमच्या खातीर विशेष जावन मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक, एजकांक आनी सर्वांक आमी आभारी जावन आसा. आनी जेजूची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता. देव बरें करूं. मोगाचें न्हू, म्हजें नांव प्रिमा. हांव बँगलोरतान उलयतां. तुमचे मुखार जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या उपकाराची साक्ष दिवंक आशेतां. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर भोगसाणें मागतां. पयली साक्ष सप्टेंबर 2022 एका राती चोराच्या हातांतलें जेजून म्हाका राखून व्हेलें.
दुसरी साक्ष जावन आसा, म्हज्या हिंदू इश्टीन विजयाच्या भुरग्याक 104 ताप आशिल्लो. 5 दीस जाल्यार देवाना जालो आनी पेरंट्स मस्त कंतेस्त जाल्ली. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉड विचारलें. तक्षणच तांणी म्हाका दिल्या वर्ड ऑफ गॉड भुरग्या करना हांवें 2 फावटी रिपीट केलें आनी उरले टायम हांवें रिपीट केलें. त्या सांजेर देंवल्लो ताप आज मुसोर पाटी येवना. भुरगें गूण जालें आनी आज मुसोर भलायकेन आसा. तिसरी साक्ष जावन आसा, म्हाका IELTS एग्जाम दिवंक आसली आनी म्हजे कडेन तयारेक 2 दीस आशिल्ले, तरी उत्तम बँडांत हांव पास जाली. चवथी साक्ष जावन आसा, 2022 एक फावटी हांव ट्रिपाक गेल्लें त्या दाडा उदकान बुडोवन वेच्या म्हाका अजापी रितीन जेजून बचाव केलें. आनी सबार उपकार म्हाका ह्या मागण्या वरवीं फावो जाल्यात. देवाक जावं अर्गां. ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक बरें मागतां आनी म्हज्या मागण्यांत तुमचो सदांच उडास करतां. थँक्यू जिजस. हांव मारिया गोंयांतल्यान उलयतां. हांव हें डिवायन मर्सीचें मागणें सकाळीं आनी दनपारां आयकतां. देवान म्हजेर जायते उपकार केल्यात म्हणून हांव साक्ष दितां. पयले सुवातेर म्हाका रातीचें आंग दुखून म्हाका न्हीद पडनासली. दुसरे सुवातेर म्हज्या मिसाची वेडिंग रिंग शेणलेली ती मेवली. तिसरी, म्हज्या जावयाचें काम गेल्लें पूण देवान ताका रोखडेंच गव्हर्मेंट काम दिलें. चवथी, म्हज्या चेडवाक लीव मेवनासली पूण देवाच्या उपकारांनी ताका 1 म्हयन्याची लीव मेवली. पांचवें, म्हजे कॅटरेक्ट सर्जरी बरे भाशेन 15 दिसां भितर दोनूय दोळ्यांची जाली. सई, म्हजे फ्रेंडाचें फायब्रॉयड ऑपरेशन आसलें तें डॉक्टरान ताका सांगलेलें. थोड्या दिसां उपरांत तें परतें चॅकअपाक गेलें. ताका डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशनाची कांय गरज ना. येदे व्हडले उपकार देवान म्हजेर केल्या म्हणून हांव आर्गां राया, आर्गां जेजू, आर्गां दोनयाक आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक देवान सदांच बेसांवांनी आनी भलायकेन दवरची आनी तांचें हें मागणें संवसाराच्या कोनशांनी पावचें म्हणून मागतां. हांव जॉयल म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक आशेतां. हांव मस्त पेटी एग्जामान फेल जावन आसलो. मागीर हांव युद्धाचे मागणी आयकोनासलो. मागीर म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी तें हांव रिपीट करनासलो. आतां हांव पास जावन इंजिनियरींग सोंपयलां. देवाक अर्गां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देवाचे आशिर्वाद मागतां. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड.